तुका भेटूं तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोग उचारता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोग उचारता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज ह्या तिसऱ्या आयतारांत पास्काच्या आमी भितर सरता. आयज देवाचें उतर आमकां उगडास करता की आमचो रोजनार देव सदांकाल आमच्या सांगाता आसा आनी जी कोण ताचें हें देवीक आसणें आपल्या जिवितांत अनुभवतात तांच्या जिवितांत तो आनंदाचें कारण जाता. आपणाचेर विश्वास ठेवतल्या तो आपल्या सर्व बळान कृपेन आनी आसण्यान भरता. ह्याच देवाच्या आसण्याचो अनुभव आमकां मेळूंक आनी देव आमच्या सांगाता आसा म्हणून ओळखून घेवन कसलीच भिरांत नासतना जिविताचें पयण ह्या संवसारांत देवाक सांगाता घेवन आमी करूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया. आनी जायते फावटी आमच्या बळांचेर पातयो संवसाराच्या सोक्त्याचेर पातयो खरी सोक्ती दितल्या देवाचेर आमचो विसर पडला. जायते फावटी ताच्या सासनीक आसण्याचेर आमच्या जिवितांत आमी दुबावल्या. तो पयस आसा वो आमकां ताणें सांडल्यात असलोय आमचो समज गैरसमज जायते फावटी जाला. देखून असल्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या प्रसरपाक घेवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. आपले आसणें आनीक आनंद दितलें हें आसणें तो आमकां फावो करतल्या देवाक दिनवासून म्हणुया. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभव पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळे तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा तुज्या पुताच्या खोत नासलेल्या मेंढऱ्याच्या अमोलीक रोगतान आमकां पातकांतली सोडूंक आनी ताच्या पुनर्जीवनपणांत आमकां तुजी भुरगीं करूंक जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलाय.
हो आमचो पुनर्जीवन जाल्लो सोडवणदार आजूय आमचे मोदें जियेता आनी वाटेर आमचो विस्वासी सांगाती जावन तुज्या जाणवायेच्या गुटांची आमकां समजणी दिता म्हूण दिनवाशी काळजान आमी ओळखून घेता. ताच्या उतराक आयज चितान कान दिवंक आनी ह्या उतरा प्रमाणे ताच्या सांगाता भावार्थान आनी विस्वासान वाड दवरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रू त्या इकरां बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो, जुदेवानो आनी जेरुजाल्यांत वस्तेक आसलेल्यांनो, हें जाणो जायात आनी हांव सांगता ताका चित दियात. नाजरेचो जेजू तुमचे मदें आसलो तेन्ना ताचे उद्देशीं देवान ओचोऱ्यान विजमितां आनी खुणां केली आनी अशें तो आपणाक मानवलो मनीस म्हूण देवान दाखयलें. ही सगली खबर तुमी जाणात. आपले थारायलोले येवजणे प्रमाणे सगले आदीं फुडें जाणा जावन देवान जेजूक तुमचे आदीन केलो आनी समूर्त नासलेल्या मनशा उद्देशीं तुमी ताका खुर्सार खिळावन जिवेशी मारलो. पूण मरणाच्या बांदपासांतलो सोडोवन देवान ताका पुनर्जिवंत केलो, कित्याक मरणान ताका आपल्या चोपक्यान धरूंक कदींच घडोना जालें. तर ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव कदींच हालोना. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्थायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकांत सांडचो नाय आनी तुज्या विस्वासी भक्ताक फोंडांत कुसूंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. बाबा भयणीनो, हें म्हज्यान तुमकां खात्रेन सांगूं येता की दावीद आमचो प्रजापती मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यंत आमचे मदें आसा. पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपल्या संस्थीच्या एकल्याच आपल्या सिंहासनार बसयतलो म्हूण सोपूत घेवन उतर दिल्लें आनी परगट केल्लें. देवान नरकान सांडूंक ना तो होच. देवान फोंडांत कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच. ह्या जेजूक देवान पुनर्जिवंत केलो आनी आमी सगले ताचे पुनर्जिवनपणाचे गवाय. देवाच्या उजव्या हातान ताका आतां वयर उबारलो. देखून भासायलोलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयतात आनी आयकतात तेंच. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हणुया, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगात, सायबा तूंच म्हजी दोन ग्रेस्तकाय, तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजणें तुजे आदीन राखून दवरलाय. जबाब. सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. सर्वेस्पर म्हाका बुद्ध दिता, देखून हांव तुका दिनवासतां. रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बुद्ध दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच
म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच हालचो ना. जबाब: सर्वेस्परा, जिविताची वाट आमकां दाखय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयताय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब: सर्वेस्परा, जिविताची वाट आमकां दाखय. बाग्योन पेद्रूचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, ओमको वतोमको म्हूण पळयनासतना जण एकल्याच्या कोरण्या प्रमाणे जण एकल्याची न्हीद करता ताका तुमी बाप म्हणून उलो मारतात जाल्यार परदेसांत जियेता चोत्राय दवरून चलात. तुमी तुमच्या पुर्वजांक कडची पोलक्या जिविताची चाल घेतलोली ते चालींतली तुमकां सोडयल्यात. न्हय कसलेंच विनाशी वस्तू वरवीं, न्हय म्हूण रुपया वो भांगारा वरवीं, बोगोर निश्कळोंग आनी कोताबीण मेंढऱ्याच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रोगता वरवीं. संवसार रोजच्या आदीं ताची वळख आसली, पूण ह्या निमाण्या काळार तुमचे खातीर ताची वळख परगट केली. ताचे उद्देशी तुमी आतां देवाचेर भावार दवरला. खरें म्हटल्यार हेच खातीर म्हणजे तुमी देवाचेर भावार्थ आनी बरवंसो दवरचे खातीर देवान ताका मरणांतलो पुनर्जीवन करून महिमा दिली. देवाचें उतर हे देवाचे वडकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. सोम्या जेजू, पवित्र पुस्तकाचो ओठ आमकां उगडून दी. तूं आमकां उलयताय तेन्ना आमच्या ओड्ड्यांत लासून दी आमचीं काळजां. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू पुनर्जीवन जालो त्याच दिसा तांचे भितरले दोग जाण जेरुजाल्याथान सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या एमाउस नांवाच्या गांवांत वेताले आनी जे सगळें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खुद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका वळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलें. ताणें म्हटलें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चितेस्त दुखेस्त तोंड करून ते थांबले. क्लिओफास नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हटलें, जेरुजाल्यांत ह्या दिसांनी घडलेलें ताची खबर नासलोलो. तूं एकलोच हांगा जात्रेकार काय? ह्या उतराक ताणें म्हटलें, कसली खबर? ताणें म्हणलें, नाझारेतकार जेजू विशीं घडला ताची. देवा आनी आख्खे पोरचे मुखार कोरण्यांनी तसोच उतरांनी पोदवेन बोललोलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडयल्यांनी ताका मरणाचें फर्मोण मारूंक धरून दिलो आनी खुर्सार खिळायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावताल्यांव. तितलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आयज तिसरो दीस जालो आनी आमच्या भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घबरायले. उजवाडचे आदीं ताच्या फोंडाशी त्यो गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा म्हूण सांगतात. अशी परत येवन तांणी आमकां खबर दिली.
देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशेंच तांकां मेळ्ळें तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हटलें, कितलें म्हूण गोलये आनी प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलें सोतमानूक जोड मोनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तान हें सोसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवांत भितर सरूंक नाका आसलें काय? मागीर मोइजेसा आनी सगल्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागतात तितलेंय शास्त्रांचो अर्थ तांकां सांगूंक लागलो. इतलें म्हणसर ते वेताले त्या गांवां लागशीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण ताणें परातून म्हणलें, आमचेशी राव. सांज जाली आनी दीस दारीर पडचो जालो आनी तो तांचे सांगाता रावूंक गेलो. ताच्या सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो. पूण तो तांच्या दोळ्या मुखार वेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हटलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरल्या भितर लासतालें न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसाल्याक परत गेले आनी 11 जाण आनी तांच्या सांगाता एकवटलेलीं आसलीं तीं तांकां मेळ्ळीं. आनी हांणी सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जीवन जाला आनी सिमावांक दिश्टी पडला. आनी तांणी वाटेर घडलेलें खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आमचो देव सर पदवेदार मोहिमेंत बोल्लोलो वैभवी देव सदांच आसलो, सदांच आसा आनी सदांच आसतलो. आनी जी कोण आमी ह्या ताच्या आसण्याचेर विस्वास ठेवता तांच्या सांगाता तो सदांच आसलो, सदांच आसा आनी आमच्या सांगाता तो सदांच आसतलो. हो आमचो देव आमच्या सांगाता सदांच आसा हें सत आमी ओळखून जियेता तेन्ना आमच्या जिवितांत येतल्या सगळ्या आडखळ्यांचेर आमी जैत व्हरूंक शकता. जिवितांतले पयण करतना येतल्या सगळ्या प्रसंगांक आमी फुडो करूंक शकता आनी असल्या प्रसंगां वरवीं आयलेली भिरांत आमच्या जिवितांतली पयस जाता आनी ह्याच आमचे मदें आसलेल्या देवाची खरी खुशालकाय आमच्या जिवितांत भितर सरता. हेंच पयल्या क्रिस्तांवांक जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या वैभवांत व अनुभवांतल्यान तांणी वळखून घेतलें. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू तांच्या सांगाता आसलो, देखून कसलीच भिरांत नासतना पूण खऱ्या क्रिस्ती आनंदान ही पयलीं क्रिस्तांवां आनी जेजूचे शीस जियेताले. हें जेजूचें पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें आमच्या देवाचें आसणें आमी अनुभवूंक गरज, ताचेर आमी विस्वास ठेवूंक गरज. तेन्ना की आमच्या जिवितांत आसलेली सगळी भिरांत पयस जाता. ताचे बदलेक खरो आनंद आनी शांती आमच्या जिवितांत भितर सरता. आयच्या पयल्या वाचपांत दाविदाची उतरां आमी आयकलीं.
दावीद म्हणटा, म्हजो सोमी म्हज्या सांगाता आसा देखून म्हाका कसलीच भिरांत ना. ताणें आपल्या जिवितांत सदांच आसलेल्याक देवाक अणभवलो, देखून ताच्या बळाचेर पातयेवन दावीद राजा जियेलो आनी असो उद्गारूंक पावलो. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता हे दोग शीस जेजूचे जेरुजाल्याक थावन वेतात इमाऊस 11 किलोमिटरांची वाट चलून, पूण निराशी जाल्यात. तांच्या जिवितांत निराशीपण आयला, कित्याक जेजू मेलो आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाचो अनुभव तांकां पूर्णपणी मेळूंक नासलो. आनी तांची स्वप्नां, तांचे आवडे, तांची चिंतनां सगळीं काबार जालीं. अशें चिंतून निराशी जावन ह्या जेजूच्या कश्टा मरणा विशीं भासाभास करीत ते वाटेर आसले. आनी चलतना ज्या जेजून आमकां भासायल्लें की संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसतलो म्हूण, तो जेजू तांच्या सांगाता पुनर्जीवन जाल्लो जेजू चलत वेता. पूण ते ताका वळखनात, कित्याक ते आपल्या चिंतनांनी भरलेले आसात, भिरांतेन भरलेले आसात. उपरांत जेन्ना जेजू तांचे लागीं उलयता तेन्ना तांची काळजां आनंदान भरतात. आनी शेवटी हो जेजू ते एमाऊस गांवांत पावतूच तांच्या सांगाता उंड्याची मोडणी करता. तेन्ना ते जेजूक वळखतात, आनंदान भरतात. तांची भिरांत, तांचे निराशीपण पयस जाता आनी परत होच आनंद काळजांत बाळगून तो हेरां शिसांक दिवंक ही बरी खबर जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची तांकांय परगट करूंक परत 11 किलोमिटरांची वाट चलून ते जेरुजाल्याक येतात. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या तांच्या अनुभवांतल्यान आमकां सत थावे जाता ते म्हटल्यार आमच्या सांगाता आसतलो म्हूण भासायल्लो देव सदांच आमकां आजीर आसा. फकत आमी मात ताचें आसणें विस्वासान मानून घेवंक जाय. तो दिश्टी पडना खरो, पूण तो आमच्या सांगाता आसा म्हूण आमी मानून ताच्या बळाचेर, ताच्या आदाराचेर पातयेवन आमच्या जिविताचें पळण करूंक जाय. तेन्ना आमकां ताचो अनुभव मेळटलो. तो आमच्या जिविताचो ह्या संवसारांत सांगाती जातलो. आमी आयकता, आमी करता ती मागणी तो आयकतलो. तो आमकां आपल्या जिवितांतल्यान आमच्या जिविताक मार्ग दितलो. तो आमच्या जिवितांतली भिरांत पयस करतलो आनी ताचे बदलेक आमकां आनंदान आनी खरे शांतीन भरतलो. असल्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या अनुभवाची आमकां भोव गरज. आनी जेन्ना आमी ताचेर विस्वास ठेवून तो आमकां आजीर आसा म्हूण विस्वासान आमच्या जिविताचें पळण ताका घेवन करतल्या, तेन्ना आमी ताका घेवन चलतल्या. तो आमच्या सांगाता आसतलो. ताचें आसणें आमकां बळान भरतलें. ताचें आसणें आमच्या जिवितांतली भिरांत पयस करतलें. ताचें आसणें आमकां आनंदान भरतलें. जायते भाग्यवंत हें देवाचें आनी जेजूचें आसणें बघून सगल्या भिरांते बीन पूण आनंदान आपलें जिवीत जियेलें. अशें आमीय बीन आमकां आजीर आसलेल्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक ताचेर विस्वास ठेवून सदांच अणभवूंक तो आमच्या सांगाता आसा म्हूण सगल्या जिविताच्या आडखळ्यां मदें, कश्टां मदें, दुखांत, प्रसंगांत ताका घेवन ताच्या बळान, ताच्या मार्गदर्शनान भिरांत आसतना जिवीत जियोंक आनी आनंदान तो दिता तो खरो आनंद आनी जिवीत आमी भोगूंक पावूंक. ह्या मिसांत आमकां ह्या पुनर्जीवनपणाच्या अनुभवान भर म्हूण
जेजूच्या देवाच्या अनुभवान भर म्हण ह्या मिसांत मागुया. आमकां सदांच हाजीर आसलेल्या देवाचेर आमचो विश्वास देऊन आमचो भावार्थ सोक्त करून आमच्या भावार्थाची स्वता आमी आतां उचारुया. सोत मानता देवाक, सोर पोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमीच्या रोजनाराक, जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मरयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला, तुयें जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी भियेन आसतना जेजूक परगटूंक आनी आपल्या खाला आसलेले पोरचेक तांच्या भावार्थाचे यात्रेंत सदां आपलो सांगात दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या सरकारी, राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेक आपापलो धर्म जियोंक, मेकळेपण दिवंक आनी स्वताचो नितीचो आनी शांतीचो समाज निर्माण करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या जिविताचे यात्रेंत जेजू सदांच आमकां सांगात दिता. ह्या खोल भावार्थान आनी खात्रेन आमी दिसाच्या दिसा सगळे परिस्थिती मदें जियोंक, कसलीच भिरांत नासतना पूण जेजूच्या बळाचेर पातयेवन आमचें पयण करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमी जण एकल्यान आमच्या भावार्थाचे यात्रेंत एकामेकाक आदार दिवन अशें जिवाळ भावार्थाचे गोवाय जावंक आनी हो भावा दुसऱ्यांक परगटूंक बापा लागीं कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. भोव मोगाळा बापा, ह्या वेळार ह्यो कांय गरजो तुजे मुखार आमी घातल्यात. अदीक करून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या तुज्या पुताच्या अनुभवान आनी आसण्यान आमकां भर म्हूण आमी मागला. ही देणी आमकां फावो कर. सदांच जेजूच्या सांगाताक पयण करूंक आमकां उरपेन भर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदार देवा बापाक मानता तसलेंच आमूळ मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी अख्ख्या पयसभेच्या देवाक सर्वेस्पर म्हणून घेवं. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताक तुवें खुर्सार मारूंक दिलोय पूण मरणाच्या घासांत ताका सांडूंक नाय. आमचे खातीर ताका पुनर्जिवंत केलोय.
आनी आतां ताची मोहिमेवंत कूड आनी रगत आमच्या हातांनी तूं घालताय. उपकारी मनान ही कूड आनी रगत तुका भेटोवंक आमकां फावो कर आनी तांच्या घोटायेन आमच्या जिणेची घोडितां भावार्थाचे नवे नोदरेन पळोवंक आनी दर दिसाची आमची वाट नवे उमेदीन ताकूंक मोयपासान आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारता सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया ओय अशें आमी करूंक. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर काळ्यान सर ताय आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. तोच तो दुलो निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा. तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सूर दलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची कास. नव्या आनी सासणीक कलराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाताचो घूट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एक कालसींतलें पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्या त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मदुतां आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदेदार बापा
सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी आनी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. आमच्या संगाता सदांकाल आमकां हाजीर आसलेलो बळवंत जेजू, पुनर्जीवन जाल्लो जेजू, ताका शेवंक आपयल्यात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तूं म्हजे भितर येवंक म्हाका फावना, पूण तुज्या वतनूच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. सोर बुजवणेच्या बापा, खोतीबोरीत आनी निराशी जाल्ल्या शिसांची मोत उजवाडावन वाटेर जेजून तांची काळजां नव्या बरवशान लासोशी केली, आनी तांचे बरोबर जेवणाक बसून उंडो मोडटना आपणाची वळख दिवन तांकां उतरावत्या संतोशान आनी शांतीन बोल्ले. असली शांती, बरवसो आनी संतोश भोव करून ह्या जेवणार ताणें आमकां भोगूंक दिल्यात. आतां आमकांय आमच्या घरच्यांचे, शेजाऱ्यांचे आनी दिसान दीस आमचे वाटेर मेळटल्यांचे शांती दिवपी आनी संतोश बरवसो वाडोवपी सांगाती कर. हे परी तांचे आनी आमचें जिवीत सर्गीच्या आनंदाक प्रकाश बरीत जावन दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. अर्घा तुका सोमिया, अर्घा तुका दोनिया,
Arga tuka ataya nisasna. Tu ven makarot loi tu zamokocha. Tu ven makapos loi tu chakri kocha. Tu ven makavit loi sasnang sukak paucha. Tori makafavonoi somya makafavonoi. Tori makafavonoi somya makafavonoi. Argatuka somya argatuka doniya argatuka ataya